Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जिसो, ओगलाम जिसो, स्तुति जिसो, वंदन जिसो, आराधन जिसो. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. बाबा बहिणीनो, पाल्याच्या दिसा आम्ही संत भक्ताची परब आचरण करता. परवांच्या दिसा आमच्या देवादीन सल्ल्या बाबा बहिणीचो आमी उडास करता. एक चरको भुरगो ल्हानसो एका पदरापा कडेन उलोवन आसलो. पदरा म्हणलो, सुबीत सुबीत वस्तुरां घालून येताय रे तूं दिसा सदांय. खंयची रे ती, कोण दिता रे तुका वस्तुरां सुबीत सुबीत. भुरगो म्हणलो, फादर म्हजो एक अंकल आसा आनी तो दुबय आसा, म्हाका हर एकटी येतना बरीं बरीं वस्त्रां हाडटा. भाव भयणीनो, आमकां साबार जाण आसात वयर. देवाच्या हाजीरपणांत आसचे सांत भक्त म्हज्या आनी तुजे खातीर दिसान दीस मागतात आनी आमकां देवाची दरान आशिर्वादां जोड दितात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हर एकलो सांत भक्त ह्या संवसारांत देवाचो अनुभव जोडलेले, देवाच्या संगतपणांत सरलेले, देवाच्या उतरा प्रमाणे सरलेले, देवाचो मोग केल्ले काळजांत तावनो, देवाचे ते अनुभव जोडिल्ले मोगाचे, देवाच्या मोगाची ते आज सरगरजांत आसात आनी ते दिसान दीस आमचे हर एकल्या खातीर मागतात. ह्या संवसारांतल्या हर एका बऱ्या आनी पातक्या पसत पर्यंत, कित्याक बऱ्या मनशांनी देवातून पयस वचोंक नजो, पातक्यांनी देवाती पाटी येजे म्हणून कळनासतना देवाच्या हाजीरपणान ते मागतात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, आमकां त्या भुरग्या बरी जायती देणी, जायती आशिर्वादां ते झोन दितात. आनी बाबा भयणीनो, आमी मागोंक आसा, आमी आमच्या देवा दिलेल्या बाबा भयणी खातीर. साबार जाणां देवातीन पावल्यांत, साबार जाणां देवाच्या वाटेक तीन लागीं आसात, म्हणजे ती पुर्गत्रींत आसात. सिमर प्युरिफिकेशन म्हणटा आमी, ते नितळकायेच्या त्या अंतर आसात. म्हणजे संवसारांत आमी केल्लीं फातकां की बोगसनांतलीं आमची जावं पुरो ल्हान वा व्हड कितें अपराध आसात जाल्यार ते आमचे तो नितळ जावन देवा थंय वेच्या खातीर ते त्या साल्वसांवाच्या वाटेर आसात आनी आमी तांचे बसत मागोंक आसा. पवित्र सभा ह्या खातीर उलो दिता, देखून आमी तांचे बसत मागत जाय. आमचें मागणें तांकां बळ दिता, आमचें मागणें तांकां देवाक लागीं करता. देखून तांच्या साल्वासांवाची जामीन जोडूंक आमचें मागणें आमी देवाक भेटून दिवया. आज ह्या आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर्व बाबा भयणी खातीर मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व देवादीन जाल्ल्या बाबा भयणी पासून जावं पुरो आमची आवय बापाय, जावं पुरो आमची भाऊ भयणी, जावं पुरो आमची तरणाटी आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्लीं, जावं पुरो आमची मालगणी पुर्वजां, सकट आमच्या कुटुंबांत कोण देवादीन जाल्यान तांचे बसत ह्या पवित्र आराधना वेळार जेजू कडेन मागया. आनी आमी सकट आज त्या सतभक्ताची मजत मागया. कित्याक फाल्यां तो पवित्र दीस, तो आज सांजेर म्हणटा ते सांजेर जायच्या सांजेर तो संभ्रम आरंभ जाता 4 वरां तावन. देखून आमी त्या संत भक्तांच्या त्या पवित्र त्या हाजीरपणांत आमी देवाचो अनुभव जोडूंक कृपा मागया. दिंबेर पडया. उंड्या रुपार जेजू आमचे मदें येता. त्याच संत भक्तांनी विश्वास दवरलो, संत भक्तांनी मोग केल्लो, संत भक्तांनी आराधन केल्लो, संत भक्तांनी ताचे वाटेन सरलो. तो जेजू आमचे मदें आसा. तस्सो जेजू, ह्या जेजू कडेन तांणी आमचे बरी मागल्लें. आज आमी दिंबेर पडून आसा कशें. एक दीस आमचे संत भक्त ते देवा मुखार दिंबेर पडून आसले, तांणी मागल्लें आनी ते थंयसर पावल्यात. आज आमी थंयसर पावच्या देवाची कृपा दरार जोडून घेवच्या उंड्या रुपाच्या जेजूक आमचे मदें आपोवया. आराधना
तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मोगान तुवें संसार रचलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुज्या सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय मोगान तुवें संसार रचलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुज्या सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा सौम्या जेजू आमकां तुवें तुज्या सारक्याचें केलें आमी मनशां अस्कत सैमाची अस्कत कोडो आनी आमचो आत्मोय जायते बटी अस्कत पूण जेजू आमी केदींच ह्या मनीस जाल्यारी ह्या अस्कतकांत आमी उरनाय म्हणल्या खातीर जेजू तुज्या सारक्याचें तुवें आमकां केलाय ओय जेजू आमी सगळ्यांनी ह्या संवसारी जिवितांत आमकां मेळिल्ले ते 4 दीस सौम्या तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्रपणांत आनी भाग्यवंतपणांत आमी जिवूंक आनी ह्या द्वारे आमचे कुटुंब पवित्र करूंक हो संवसार पवित्र करूंक आमचें जिवीत पवित्र करूंक जेजू तुवें आमकां विसरून काडलाय शांतीपणाच्या वाटेर जेजू तूं आमकां चलोवन आसाय वय सौम्या हें जिवीत तुवें संत भक्तांक दिल्लें सौम्या जेजू तुवें दाखयल्ल्या वाटेन ते चल्ले तुजें उतार ताणें पाळलें तांचें जिवीत तुका समर्पिलें फातकाच्या मेळेपणांत तांकां नितळ केलें आनी तुज्या त्या अमलीक रक्तान जेजू तांकां तांणी नितळ केलें असल्या पवित्रपणाच्या जिविताक जेजू म्हाकाय तूं आपोवन आसाय वय जेजू ह्या खातीर जेजू हांव आयलां ह्या संत भक्तांची मजत मागूंक तुजे तावन ती कृपा जोडूंक म्हजें कुटुंब आज तुका भेटून दिवंक म्हज्या कुटुंबांतल्या सगळे म्हज्या आवयक बापयक भावांक भयणींक भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाच्या सगळे सांद्यांक
समाऱ्यांक सैऱ्या देऱ्यांक जेजू तुका भेटून दिवं ह्या उंड्यार परस तुका भेटून दिवंक आमी आयला जेजू कित्याक आमी जाणाव तूं पवित्र करचो देव मनशांची पातकां बक्षिताय तांकां नितळ करताय तुज्या अमलीक रक्तान तांची पातकां धुवन काडटाय तुज्या कुडीन आमकां जिविताची खाण जावन दिताय तुज्या रगात आमकां पिवंक दिताय आनी अशें आमी आत्मीक जिवितांत पुडपुडीत आनी सुडसुडीत जावन जियोंक तूं आमकां तयार करताय जेजू आज ह्या खातीर तुजे मुखार आमी दिंबयेत पडून आसा हांव सोम्या इल्लोसो वेळ तुजे सांगाता रावून तुजे कडेन मागून आमची जिणी पवित्र करूंक आमचें कुटुंब पवित्र करूंक आमचें काम पवित्र करूंक आमच्या जिवनात आमी हात घालचे सर्त ती पवित्र करूंक जेजू आमी हांगासर आसा जेजू आमी तुका समर्पिता आमी तुका आराधन करता मोनिसावन संवसाराक आयलोय खाळोक धांवडायलोय कुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलोय संवसाराक आयलोय खाळोक धांवडायलो कुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलो आराधन तुका बाबा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा हालेलुया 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 होई देवा दळवर जय देवा आराधन मान तू वरलास तुका तुझे देवा संता भक्तान तुझे देवा आराधन करता हूं पवित्रपणा आम्ही मान करता हूं जेजू आमचे जीवन तुका समर्पिता हूं आराधन उपलाभ तुका स्तुती तुका देवा आमच्या बाप्पा सर्वोच्च वेदरा देवा दळपरच्या देवा तुझी दातल आराधन तुका मान तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 भयणीनो आमचे दोळे आमच्या मुखाराच्या पवित्र सोम्याचेर आमी घसोवया पवित्र देव आमच्या मदें आसा इसाया प्रवादीन दर्शन देखलें देवान इसाया प्रवादीक आपयलें तें दर्शन देखूंक आनी कितें देखतलो इसाया प्रवादी
आपले दळ बरसो देव सिंहासनाचेर बसून आसलो आनी ह्या पवित्र सिंहासनांत हांव दवर तेणे बेतालो देवाचे बुडवे तेणे हेणे हुबताले देवाक महिमा गायतले एक जमोन्स व्हडलो देवाची स्तुती गायतलो पवित्र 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 दाळबरसो देव बाबा भयणी तुज्या आनी म्हज्या मुखार आदार आसो तूं सुमी तस्सो दाळबरसो देणी बापान ह्या संवसाराक दडल्लो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तो त्रिएक देव पवित्र देव तो तसो दाळबार सगळ्या संवसाराचेर तसो दाळबार सर्गाचेर ताजो दाळबार म्हज्या आनी तुज्या जिणयेचेर म्हज्या आनी तुज्या घराचेर म्हज्या आनी तुज्या जाग्याचेर म्हज्या आनी तुज्या बदकाचेर हर एकाचेर ह्या सुम्याची सुम्याचो तो दाळबार कित्याक तशी पवित्र सकत आमचें तें वाळटा आमकां पवित्र करता हें पळयल्लो इसाया प्रवादी म्हणटा हांव मेलो मू हांव मेळ्ळा तसो मनीस हांव मेळ्ळा तसो मनीस ह्या पवित्र देवा आमकां रावोंक पावो न्ही हांवें केल्लीं पातकां हांवें केल्ल्यो चुकी म्हज्या तोंडान उरलीं तीं वायट उतरां मोतीन चिंतलीं खोटी चिंतना हातांनी केल्ल्यो त्यो वायट करण्यो आनी म्हज्या पांयांनी गेल्ल्यो त्यो वायट आनी खोट्यो वाटो आनी हांवें चिंतन म्हज्या जिवीत काळजान बरयल्लीं कितलीशी वायट संगती राग मोसोर हागे स्वार्थ जिद्द परिकपण आनी मोसोरू निंदा हें घर कितले ह्या काळजांत हांवें भरलां ह्या कुडींत हांवें भरलां हांव पवित्र मनीस न्ही मेळ्ळ्या तसो मनीस इसाया प्रवादीक भोगलें आनी देवा मुखार म्हणालो हांव मेळ्ळ्या तसो मनीस बाबा भयणी आज हांव आनी तुमी देवा मुखार उबी आसा उंड्या रुपाराच्या जेजू मुखार तस दाळबाराच्या देवा मुखार आनी म्हाका बोगसय ह्या देवा आमी मेळ्ळ्या तुजे मनीस आमी पातकां धरल्यांत आमी खोटेपणां धरलां आमी मेळ्ळीं पातकां केल्यांत कितलीं पेल्याक दुखयलां सोम्या आमच्या जिवितांत आमी केल्लीं पातकां एक आनी दोन न्ही हजारांच्या हजार पातकां आमी करता जेजू सकाळी उठून म्हज्या जिवितांत हांवें ही म्हज्या कुडीन म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या करण्यांनी म्हज्या काळजान केल्लीं पातकां सोम्या कितले बूक आसले रे पावचे नात हांवें बरोवंक तरी पूण पवित्र दाळबाराच्या देवा म्हजो तूं मोग करताय म्हाका तूं पयस करिनाय म्हाका तूं पटलून धरताय तुजी काकूट म्हाका दाखयताय म्हाका नितळ करताय म्हाका तुजे चरशी फावो करताय म्हाका तूं तिरस्कार करिनाय बगार तुजे मोगाची दिश्ट तुजें पवित्र मोगाळ जळचें काळीज आनी तुजें तें आमलें रगात म्हाका नितळ करता तुजें तें लागीं हाडटा पवित्र करता त्या देखून जेजू हांव तुका अर्गां दितां तुमची जाप अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्यान जेजू अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू आमकां तुज्या सारकेंच जावन रचलेला पवित्र देवा अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अब्रामाक मोइजेक आनी प्रवाद्यांक तुजें दर्शन दिल्या पवित्र देवा अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू आमकां पवित्र करचे खातीर तुजे क्लास पुताक आमचे मदें दडल्या पवित्र देवा अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू इसाया प्रवादी मारिपात आमकां तुजे दैवीक महिमेचें दर्शन दिल्ल्या देवा अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू ह्या संवसारांत येवन युकरिस्त मारिपात आमकां बापाचें दर्शन दिवचें सोम्या जेजू अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू रुपांतरचे गणिता मुखांतर सर्गींच्या वैभवाचें दर्शन दिल्ल्या मोगाळ जेजू ओगलाप तुका सुम्या जेजू तुज्या पवित्र सक्ते वरवीं हजारांच्या हजार लोकांची पिडा गुण केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू तुज्या पवित्र उतरां वरवीं आमकां सर्गींच्या जिविताची सतां उगडापी केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू तुज्या 8 बाकी शिकोवणे वरवीं आमकां सांतेपणाची वाट दाखयल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गांनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू उपास आनी मागण्या मारिपात भगेवंतपणाची जिविताची वाट भगेवंत
घेवन पूण जोडूंक आमकां शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू दैवीक कृपेन बरोवन दैवीक जिविताची वाट जोडूंक आमकां शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू आमकां बगेवन पूण जोडूंक देख जावन सांता भोगतांक आमकां दिवन आमकां तुवें फावो केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू सावलात आसलेल्या गरव्यांक आनी हंकाऱ्यांक धरणीक शेवटावन तांकां पवित्रपणाची वाट दाखयल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू स्तेपनात आसलेल्या बगेवन तूं मनशांक सर्गींचें दृश्य दाखोवन पवित्र सर्गींचें राज आमकां बसयल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू हर एका पिरगजांक आनी संगत्यांक आमकां पात्रोन सांता भक्तांक आमकां फावो केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू सांजूज एक आमच्या पिरगजेचो पात्रोन जावन दिल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू सांजो पाल दुसरे हमारे पात आमकां ह्या पूर्ण शेतान दैत्य आमकां हर एका भावार्थ्यांक आनी हर एका हांगासरच्या यात्रिकांक पवित्र करच्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू सर्गीन तुज्या सद्रेमकाराचे सर देवदूतांची स्तुती करूंक आमकां फावो केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गानी वगळाप तुका सुमया जेजू सक्कड आमी जेजूची स्तुती करया गीता हमारी पात आनी त्या देवाक आमी उगडशी या काळजान तावन तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता तुझो जीव आसता पर्या तुझ्या राजाक पावता पर्या तुझो जीव आसता पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या रसात पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता दैविक समतान स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता देवा समतान स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या तुझो जीव आसा पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या जो बाबरी हांव स्तुती करता मोरये बरी हांव सदा गायता बरी हांव स्तुती करता दावीदा बरी हांव आसता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या तुझो जीव आसा पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या मोरये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या तुझो जीव आसा पर्या तुझ्या रसात पावता
देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता बऱ्या तुझ्या राजांत पावता बऱ्या. म्हजो जीव आसता बऱ्या तुझ्या राजांत पावता बऱ्या. सोनिया तुझ्या राजांत पावता बऱ्या. सोनिया तुझ्या राजांत पावता. Alleluia, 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 इकडे बरोबर रावया, देवाची उतर ऐकोवया. उगडापणाचें पुस्तकांतलें अध्याय 7 वाक्य 2:4 आणि 9:15. तेन्ना दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो, जिवंत देवाची मोरू हातीन घेवन उदेंतींतलो तो उठून येतालो. धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हूण पदवी आसलेल्या 4 देवदूतांक व्हडल्या तळांत ताणें बोबमार म्हळें, नाका, आमच्या देवाच्या देव सेवकांच्या कपालार आमी मोर घालीसर भुमीक जावं, दर्याक जावं, रूख झाडांक जावं कितेंच बाधा करिनाकात. आनी मोर गेल्ल्याचो संको 140 आनी 4000 म्हूण मेदलेलें हांवें आयकलें. इस्रायलाच्या समेस्त कुळयां मदले ते. हें जातच कोणाचें न्ही मेजूंक न्हू साध्य ना तितलो व्हडलो लोकांचो एक जोमो हांवें देखलो. तांचो सर्व देशा भशेनचो जाती कतीचो लोक आसलो. आनी तो लोक धोवे न्हेसून आपल्या हातांनी खदरां तळे घेवन सिंहासनांनी शेळये समोर उबो रावतलो आनी व्हडल्या तळ्यान समेस्त बोबमान म्हणटले, तारण सिंहासनांत बसलेल्या आमच्या देवाक तावन आनी तारण ताच्या शेळये तावन. सिंहासना भोंवती मालगड्या आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले, वयतें, आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, महान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. तेदवा मालगड्या मदले एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, धवे दगले घालून आसात ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेणा धन्या, तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरून आयिल्ले म्हळ्यार येसये. ताणें आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धोवे केल्यात. देवाचें उतर ये, देवाचें व्हड उपकार. एक घडी भर बसया. भाव भयणीनो, थोड 2-3 संगती ह्या वाचपांत आमी पळोवया. पयलें पळयलें आमी, जिवंत देवाची मोर घेवन एक देवदूत येतालो. कित्या खातीर? दर्याची देसवाट, धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूं म्हूण पदवी आसलेल्या 4 देवतांक व्हडला तळांत ताणें बोबमान म्हळें, नाका, आमच्या देव सेवकांच्या कोपालाचेर मोर घालीसर भुमीक जावं, दर्याक जावं, झाडांक जावं कितेंच बाधा करिनाकात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. वो देवदूत देसवाट करूंक येतालो, वायट आसलेले ते नाश करूंक येतालो. पूण हांगासर पळया, आमचो देव
मोगाळ देव परण्या सोल्ल्यान पळयल्यार जायते फावटी असलें चितापतलें देव मनीस पातळ करतना नाश करता. खंयसर वायट करता तेन्ना देव तांकां नाश करता म्हण ते चिंतताले. पूण नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता जेजू थंय देवाच्या मोगाची काणी मनशाक उगडापी जाली. कोण मनीस वायट करता त्या मनशाक देव अवकाश दिता. तो अवकाश कोण गळशिता जिवीत परिवर्तन करता देवा थंय फाटीं परतता बरें करून मन करता त्या मनशा बाचावी मेळटा. धाकल्याक आमी पळया शुभ वार्तेंतच जेजूचो पाटलाव करनायल्लो जक्केव एक पातकी मनीस म्हूण संवसार ताका वळखलो जाल्यार जक्केवाक मन आसलें देवा थंय फाटीं येवचें. देखून तो जेजूक सोदून गेलो आनी जेजून ताका परिवर्तन केलो. जेजू ताच्या घरा गेलो तो नवो मनीस जालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सामारियाची स्त्री जेजूक बांयच्या कांट्या कडेन भेटली आनी खोटी मनीस म्हणून ती लोक वळखतालो आनी निदाकी खोटीची न्ही येतली. पूण खंयच्या घडये ती जेजूक भेटली. जेजूच्या मोगान ती परिवर्तन जाली. जेजू तिका दुरसोंक ना. जेजू तिका खंयच्याच तरी वायट गाळी सोंक ना, तिका बेस्टावंक ना. पूण आपल्या मोगाच्या उतरांनी त्या स्त्रियेक जेजून फाटीं परतलें आनी ती स्त्री जेजूचो पाटलाव करूंक लागली. हेरांक बरी खबर परगट करूंक लागली. प्रेज द लॉर्ड. साऊल आमी पळयता दमस्काच्या वाटेर तो गर्व आनी हंकारान बसून क्रिस्तांवांक नांस म्हूण करतना चिंतलो. आनी ह्या वेळार जेजू ताका भेटता. सावला सावला कित्याक म्हाका दग दिताय म्हणटा. साऊल धरणीक शेवटता आनी साऊल देवाक वळखता आनी जेजूक हांवें कितें करी जाय म्हणटा अशें ताचें जिवन परिवर्तन करता. जेजू सावलाक पावल म्हूण बदलिता आनी पावल जेजूचो येदो व्हडलो आपोस्तल जाता. प्रेज द लॉर्ड. भाऊ भयणीनो हें देवाचें विचित्र. देखून हांव सांगसराक पयलें वाक्य संवसार मनशांक देव नाश करूंक येवची ना बगार देव मनशाक अवकाश दिता. आनी कोण मनीस जिवीत परिवर्तन करता पातक रडता जिणी बदलूंक मन करता तसल्यांक तांच्या कपालाचेर मोर पडटा. आनी हांगासर पळयता हांव हरएकल्याच्या कपालाचेर मोर घालीसर भुमीक जावं दर्याक जावं कांयच करिनाकात. मनीस पवित्र जाता तेन्ना भुमीक वायट घडना. मनीस वायट जिणी तेन्ना जियेता तेन्ना संवसारांत अनावतां जातात. देखून देव मनशां पवित्र करता. पवित्र मनीस जियेतना थंयसर देव वायट करूंक सोडिना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमकां देवाची उतर संतीपणाची वाड दाखयता. आमी बरी जिणी जियेचे, आमी बरी जिणी जियेचे. देवा मुखार आमी बरें जावचे प्रयत्न करीचे. आमी सकडी पातकी, आमी कोणी सांत न्ही. आमी कोणी ह्या संवसारांत भाग्यवंतपणांत इकत वयर पडले न्ही. पूण आमी पत्की हस्कत कुडीचे. पूण आमकां देवान अवकाश दिला जिणी बदलूंक, पवित्र करूंक, परिवर्तन जावंक. आनी तो आमी गडशीचे बऱ्या जिणेंतवर आमी संतीपणाच्या वाटेर वचचे. आनी त्या वेळार कितें जाता तूं आनी हांव संतीपणाच्या वाटेर चलतना, तूं आनी हांव भाग्यवंतपणाच्या वाटेर चलतना देव संवसार नाश जावंक सोडिना, बगार बचाव करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी आमी पळयता मुखार थंयसर केदो व्हडलो संक आसलो. 140 आनी 4000 थंयसर आसले जाल्यार 40,000 लेखमीत मातलो जोमो थंयसर जोमो जाल्लो. आनी वो आमी पळयता थंयसर वो खंयतावन आयिल्लो. वो जोमो सगळो देवाचो विस्तार परजेतावन. म्हणजे ह्या संवसारांत सर्व जाती कातीच्या कोणाक हांगासर आडकळना. सक्कड जाती कातीच्या सक्कड वर्गाच्या हांगासर अवकाश आसा. सादीपणाचो अवकाश सगळ्यांक आसा. कोणी थोड्यांक न्ही, थोड्यांक मात न्ही. कोणी पाप सेवा बिस्पांक मात न्ही, पाद्रेबांक मात न्ही, सिस्टरां मात न्ही, सगळ्यांक. क्रिस्तांव मात न्ही, अक्रिस्तांवांक या सगळ्यांक, सक्कड जाती कातीच्या लोकांक संतीपणाच्या वाटेक येवंक अवकाश आसा. देवाचें पवित्रपण, देवाची काकुलतेची वाड ती म्हणटा देवाचे उदार सांगता. आनी सक्कड वर्गांत आयिल्लो लोक थंयसर आसलो आनी कितें करतात ते देवाची महिमा गातात. भाव भयणीनो आमकां इनाम कितें?
संतीपण म्हळ्यार देवाच्या संगतपणान जियोवचें. संतीपण म्हळ्यार देवाच्या पवित्रपणान जियोवचें, देवाक महिमा दिवची, ताच्या हाजीरपणान. आज आमी मनशां आमच्या कुडीनच्या दोळ्यांनी देवाक आमकां देव दोळ्यांनी प्रत्यक्ष देखूंक जायना. देवाचें उतर सांगता आमचें संतीपण आमकां देवाच्या हाजीरपणान प्रत्यक्ष रितीन देवाक आमकां पळोवंक मेळटा. देवाक महिमा दिवंक, देवाची स्तुती गावंक हे भाग आमकां मेळटा. आनी त्या देखून हे भाग आमी जोडचे. देखून आमकां कितें केल्यार आमकां देवाचें उतर सांगता, जर हे मनीस दोवे दगले गेल्ले, हे सक्कट दोवे दगले गेल्ले, पवित्र केल्ले, जेजूच्या रक्तान तांकां दुल्यात आनी शेळयेच्या रक्तान दुल्यात, तांकां दोवे केल्यात. भाव भयणीनो, शेळयेच्या रक्तान आमी नितळ जायचे. शेळयेच्या रक्तान आमी नितळ जायचे. शेळयेचें रगत पाताक धुवन काडचें तसलें. शेळयेचें रगत आमचें ती खोटेपण आसलें धुवन काडचें तसलें. शेळयेचें रगत सुटका दिवचें तसलें. देखून आमी शेळयेच्या रक्तान धुल्ले जायचें. तर आमी आतां देवाचे पवित्र कृपा मागया. प्रत्येक रितीन आतां आमी सर सांत भक्तांची मजत मागया. आनी ते सांत भक्त आमकां हर एक लागी ताच्या सुमयेच्या पवित्रपणांत आमकां जियोवंक आमकां बोळ दितले. सुमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमया काकूत कर. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, भाग्यवंत मिंगेली, भाग्यवंत देवदूतानो, भाग्यवंत जुओ स्नानिका, भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत पेद्रोनी पाउलो, भाग्यवंत अंद्रे, भाग्यवंत जुवांव, भाग्यवंत मुरी मागदलेना, भाग्यवंत स्तेपना, अंत्योकाच्या भाग्यवंत इनासा, सान लोरेसा, भाग्यवंत पेरपेतो आनी पेलिसिता, भाग्यवंत आग्नेसा, भाग्यवंत ग्रेगोरी, भाग्यवंत अगुस्तिनी, भाग्यवंत अतनासा, भाग्यवंत बाजिला, भाग्यवंत मार्टिना, भाग्यवंत बेनेडिक्ता, भाग्यवंत फ्रांसीस आनी दुमिंगा, भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरा, भाग्यवंत जुओ मरिवियानी, भाग्यवंत कात्रिना, भाग्यवंत आविलाच्या तेरेसा, भाग्यवंत जुआंव पावल दुसऱ्या, भाग्यवंत जुदेवास, समेस्त देवाच्या भाग्यवंतानो सांत भक्तानो, तू जेजू तुजी दया तुमची जाब निवार आमकां येसुम्या. जेजू तुजी दया दाखोवन निवार आमकां. सर वायटांतली, सर पातकांतली, ससनाच्या मरणांतली, मनशा सैम तुवें घेतलेले वरवीं, तुज्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं, देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले, देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले, देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले. भाव भयणीनो, सांता भक्तांची मजत आमी मागली. आतां एक घडी भर आमी सक्कड आमी आमच्या देवा दिनदल्या बाबा भयणी पासून मागया. आमी पुरवां आयतारा सरल्या बाबार्थांचो दीस आमी आचरण करता. उंडे आरोपारस जेजू हांगासर आसा. ह्या जेजून मस्त ताणा बाचाव केले. आज आमचे सरिल्लीं भाव भयणी दैती जावं पुरो सर्गीच्या राजाक हे दुळूस पावल्यांत. जायती जाणां सर्गीच्या वाटेर पलगतीन राखून आसात, साल्वासांक राखून आसात. आमी तांचे बसत मागया. ह्या घडये आमी तांचे बसत मागता आसतना बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुजें काळीज नितळ आसाजें जावं पुरो आमी साबार पातकां केल्यांत. आमच्या आवय बापायक दूख येयलां देवा दिनदल्या. कोणाचे आमच्या आवय बापाय देवा दिनदल्यांत जावं पुरो आमी तांकां एक न्हय तर अनेक रितीन दूख येयलें आसा. जावं पुरो आमची भाव भयणी आसूं पुरो देवा दिनदल्लीं, आमची भुरगीं आसूं पुरो थोड्या जाणांची, आमची सैरीं देरी आसूं पुरो, आमची आवडली माय आसूं पुरो मालगडी, आमी तांकां जिवांत आसतना दुखयलां जावं पुरो, तांच्या दोळ्यांत ती दुखां घडल्यां जावं पुरो, तांकां आमी मस्त उलयल्यां जावं पुरो,
तांकां आमी दैत्यपुटी जीव येताना बरें करून पळोवं ना धांव पुरो अलक्ष्य केल्यार धांव पुरो तांचे दुखां कारण जाल्यार धांव पुरो तांकां आमी मस्त बेजार आयिल्ले धांव पुरो मरताना मरच्या घडये प्रत्येक तरान धांव पुरो तांचे साखरी करचे आमकां कश्ट दितना आमी पुरपुरल्या धांव पुरो जावं पुरो आमी थोडे फावटी मारलां धांव की पुरो आमचें पाताक आमचें मरण पावल्या मालगड्या आवय बापय भाऊ भयणी शेजारी आमची सैरींदेरी कोणाक आमी वायट केलां देवा कडेन बक्षाने मागया सोम्या आमी सोम्या आमची काकूळ कर आमकां बक्षी सोम्या नितळ कर आमचें काळीज नितळ कर निर्मळ कर आमी आतां सगळीं मागया आनी गावया देवाचें बक्षाने मागया नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर संतोषान तुजे जशी येतलो महिमा तुजी गांवच्या महिमा तुजी गांवच्या नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर तो संतोषान तुजे चरशी येतलो महिमा तुजी गांवच्या महिमा तुजी गांवच्या म्हजे सांगाता म्हणा सोम्यान जेजू आयच्या दिसा आमच्या देवाधीन जाल्ल्या आवय बापयंक बाबा भयणींक मालगड्यांक कुटुंबाच्या सैरादेरांक आमी तुका समर्पिता सोम्यान जेजू आमच्या जिवितांत खंयचे विरोध केल्ल्या सर पातकांक चुकींक आमी बक्षाने मागता सोम्यान जेजू देवाधीन जाल्ल्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणींक तुजी काकूळ तूं दाखय सोडवून तांकां लाभय तांची पातकां बक्षी तुज्या अमोलेक रक्तान तांकां नितळ कर साल्वासावाची वाट ती राखून आसात तुजी पवित्र अमोलेक रक्ता मरे पात शास्त्राची जामिनी जोडोंक ती राखून आसात सोम्यान जेजू तांची पातकां बक्षी तांकां बचाव कर सर्गींच्या राजाक तांकां तूं व्हर संवसारांत तांणी केल्ल्या बरेपणाक सोम्यान जेजू पावते ही नाम दी शास्त्रीक जिवीत दी मोगळा जेजू आमच्या देवाधीन जाल्ल्या भावा भयणी थंय आमी सदांच आमचो मोग दाखोवंक तांचे बसत मागोवंक आमकां कृपा दी यास आयतर दिसा तांचे खातीर आमी उदिसाचेर आरसीत आसतना हर एकल्यान आमी त्या दीस मिसाक वचूंक सेमिस्त्रीक भेट दिवंक तांचे बसत मागोवंक आनी तुवें आमकां बासायल्ले इंडुलजन्स जोडोवंक सोम्यान जेजू आमकां पाव कर अर्घ तुका सोम्यान जेजू ओगलाप तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू एक घडी पोर आमच्यो गरजो आमी आतां ह्या घडये सोम्या मुखार दवरया उंड्या आरोपार जेजू सांता भक्तांक आशिर्वाद केल्लो जेजू सांता भक्तांक शासनीक जिवीत केल्लो जेजू तांच्या जिवितांत ओडल आमी देवाचे उतार आयकल्ले हे सगळे रक्ताच्या ते कश्टां मदले उतरल्यात कश्ट सोसून आज शासनीक जिवितां पावल्यात आमी मस्त जाणां कश्ट भोगता आमकां मस्त जाणांक समस्या आसात पिडा शिडा आसात टेन्शनां आसात बेजारायो आसात घरांत समस्या आसात
कामा कडेन समस्या आसात आर्थीक समस्या आसात रीण माथ्यार आसा थोड्यां वयर सिरीक ना थोड्यांच्या घरांत समाधान ना घोव मदले समस्या आसात भुरगीं वाट चुकतात कितलेशे समस्या आसात आमी सगळ्यांचे आमचे तशेंच माध्यमां मारिपात आराधनान भाग घेवच्यांचे हर एकल्याचे समस्या आमी सुमया मुखार दवरया एका भावाच्या तकल्यान तशी दुगूण जावं आनी एका जोड्याक एक भुरग्याचें देणें लाभूंक मागूंक विनंती करतात एका भयणीची कोंकणी गूण जावंक आयकना मस्त देम जालो आनी गिरावना ती बेगीन गूण जावच्या पासून आनी मोतीक समाधान मेळच्या खातीर मागूंक विनंती करता इस्रायल असल्या एका भावाक तेजें थायरॉयड लिवर कोलेस्ट्रॉल सगळें चड आसा तेका तशें हाताक हें फळ आयलां हे सगळी पिडेत ताणें बरो जावच्या खातीर मागूंक विनंती केल्या एक याजक लंग्स इन्फेक्शन जावन आस्पत्रेंत आसा आयसीयूंत आसलो आतां हें मस्त बरो जावन येता बेगीन बरो जावच्या खातीर मागूंक विनंती केल्या एक भावाचें हर्निया ऑपरेशन जालां आस्पत्रेंत आसा बेगीन बरो जावन पाटी येवच्या खातीर मागूंक विनंती केल्या एका दुर्बळ्या भयणीच्या शिकपाक कोमो करूंक एक बरो स्पॉन्सर मेळो तांणी विनंती केल्या एक कुवेट आसा तरणाट्याक एक बरी जिनियस सांगातीन मेळच्या खातीर मागूंक विनंती केल्या एक भावाक रियल एस्टेट बिजनेसान मस्त समस्या आसात जायते डॉक्युमेंट जावंक आसात जायते पयशे मेळोवंक आसात सगळे समस्या परिहार जावन डॉक्युमेंट मेळोवंक बऱ्या तरान तेजे बिजनेस इम्प्रूव जावंक मागता एका भावाक घराक लोन एप्लाय केलां बँकान रिजेक्ट केलां परत एप्लाय केलां तेन्ना लोन पास जावन घर रिजिस्ट्रेशन जावंक मागता एक भयण आपल्या धुवेक बरी सिरीक म्हणूंक मागता हे सर ही रादे हांगासर आसा आमी सोम्याक भेटोवन दिवया आनी दिंबेर पडया आमची समस्या जेजूक भेटोवया काळजांतान मागया सोमी काकुळदार सांता भक्ताची मज आज आसा सांत भक्ती आमचे पसत मागतात तांच्या सांगत आमचे हात उबारया आनी जेजूची स्तुती करया आनी ताचे कृपा आदार मागया सोम्याचे सकत आमचे देवान दी निरंतर यस सांता भक्ता दी भाव ती वाळल्ली पवित्र करून आमचे दी वाळून दी आशिर्वाद रोपार जेजू आमकां आशिर्वाद दितो आमचे दी बरेपणां वतलो दैत्य बेसां आमचेर वतलो भलायकी दितलो मोतीक समाधान दितलो आमी मागया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Lord, Lord, through your holy power, Lord, through your holy blood, Jesus, blessed in Lord, bless us, Lord, let your blessing flow. We cry to you, Jesus, Lord Jesus, we cry, we pray to you, Lord Jesus, commend you, Lord, let your holy power, let your holy touch, come and touch Jesus, let your spirit come, let your holy blood, Jesus, come and touch it, heal it, Jesus, Jesus, let your power come, hallelujah, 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 hallelujah.
प्रार्थुया येसू मिया जेजू क्रिस्ता या विची सगळं मी काल तुझ्या कष्टाचं उडास तुमका सोडला तुझे सर्वनिच वर्षदान समजे ते मी बघी सरको तुझ्या खुडीच्या आणि रक्ताच्या बोवीत मिस्टरांक आम्ही मान करून आमकां देन पवोख जो जेतन रात करताय ससनाच्या ससना अमूलिक तेरग सोम्या मुजेर सारही पवी तुझे रग सोम्या मुजेर शेणाय अमूलिक तुझे रग सोम्या मुजेर सार तुझे रग सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रग सोम्या अज्ञातान बागयता तुझे रग सोम्या पातक धुवन तोडता नितळ निर्मळ